नमस्कार गोंयकारांनो. रातची 10 जावन गेलो हाय. आतां हो व्हिडिओ रातचे काडपाचो कारण हांव कुंकोळसून केपेंच्यान म्हगे घरा येतालो. कुंकोळ्या इंडस्ट्री एरिया काड एक बारीकसो 1 किलोमिटर असो वो हाफ किलोमिटर असो. लुगराचेर कितलीं वर्सां जालीं लायट ना. आतां हांव कित्याक सांग वता, रातचे ट्रॅवल जातले जायते आमगेले गोंयकार भाव आहाय. एक दीस हांव त्या रातचे ते वदासून येतालो. अकस्मात एक गयराड येयलो. अकस्मात काळखांत दोळ मुखार अकस्मात जालो. देवा कृपेन हांव सेफ उरलो. पूण आतां गवरेड्याची पूण ते चुकोन येताय बरें आहा म्हणटू. सुणी हाय आयज हांवें जायती सुणी भोंवताली तेन्ना चोयलां. ते जाल्या म्हणटू त्या जाग्यार हाटली दिसांनी एक खबर एकले चेडू भुरगे कुंकोळे काम करी आनी रातचे 8:30 वरांचेर येत त्या टायमार इंडस्ट्रींतले थोडेच भायले लोक पियोन ते चेडवा हाटाहाट बायकाचेर रेस करपाक लागले. आतां सरकार म्हणटलो पुलीस केस कर ते तर मागीर हांव म्हणटा तें सगळें करपाचें आनी पुलीस एक्शन घेतले तेम धरतले तें सगळें सोड खबर काय तें नाकाच. हांव म्हणटा त्या जाग्यार ते इंडस्ट्री एरिया कडेन एक लायटी हांबे आहाय तेमकां एक तर बरे बल्ब घायले थिंग तो लायट घायल्यो कितलोसो व्हडलो उपकार जातलो. हांव आमच्या पावर मिनिस्टराक सांगपाक सोदता एकूच, जायते मिटर येताय जायती बील येताय जायती जाता आनी गोंयचो CM डेव्हलपमेंट करता जायते स्किम्स हाडटा जाल्यार एसो लुगराचेर कित्याक लायट नाय आयज पासून. हे आयज सोन हे कितले वर्स सोन हांव त्या जाग्यार ट्रॅवल करता आनी आमचे कितलेशे गोंयकार भाव रातचे हॉटला काम ते सुद्दां पासार जाताय. ही रिस्क गोंयकारांक कितें वायट जातलें हांव म्हणना बट त्या जाग्यार जायते जालो आहा. हेच्या फुडें इंडस्ट्री एरिया कोडे कुंकोळ्या कित्याक बायले गोंयकार भोव थोडे तुका मेळटाय त्या जाग्यार. येवदार गांव आहाय आमचो गांवचो लोक कितले वर्साचो येवदार गांव आहा. पूण ह्या जाग्यार ह्या कुडक्या भितर कित्याक लायट ना गा. आयज गव्हर्मेंट आयज आमगेलो गोंयचो CM सांगता व्हडल्या भाशणां भितर आमच्या गोंय ह्या भाशेन डेव्हलपमेंट त्या भाशेन डेव्हलपमेंट जाल्यार ह्या गांवां भितर रस्ते आहाय व्हडले ट्रक येताय व्हडले इंडस्ट्री आहाय. हिंगा कितलेशे भायले लोक येवन थिंगा भाड्यान रावताय जाल्यार ह्या जाग्यार कित्याक तुमगेली लायट ना. कितें उणें पडटा फंड उणें पडटा पावर उणें पडटा कितें उणें पडटा हें आमकां गोंयकाराक जाप दिवची गोंयच्या CMान आनी ह्या पावर मिनिस्टरान. आम कळपा जाय आनी कितले वर्स म्हणून काडपाचे. तुमगे सरकार येयला कितले वर्सां जाले आनी कितले वर्स रावपाचे पोत्तून एकट्यान रावपाचे आशेन आमी. आमचो त्या वदाचो लोक थिंगसून जायते 4-5 गांव आहाय. जायती घरां आहाय त्या वदान गोंयकार लोक रावता. ते रातची पसार जायना आसतो गा. एक पाटी एमर्जन्सी केस आसता काळखां भोंवपाचे. मोदी ते मागीर थिंग भाड्यान रावताय ते भायले लोक तेमगे मोटरसायकल ह्यो ते सामकी हे डिस्को लायट ह्यो ब्लू कलर रेड कलर ग्रीन कलर तेमगे गाडयांक. काळखां भितर रस्ते सारके दिश्टी पडना आमगे त्या लायटींचेर. तुमी सांगताय त्यो लायट घालपाक. दुसरे सुवातेर ते भायले आहाय तेमगे गाडया सामकी डिस्को लायट ह्यो ते दोळ्यार मारताय
मरपाचें थिंग पडो न्हू गा कित तरी जावपा जाय व्हडलें त्या टायमार गोवोरमेंटागे दळ उक्ती जातोलें आनी त्या टायमार गोवोरमेंट कोत्तोलो हें हांव विचारपाचो दिता जाता तितल्या बेगीन हांव सरकारा कडेन आनी आमच्या गोंयच्या पावर मिनिस्टरा कडेन हांव एक रिक्वेस्ट कोत्ता त्या जाग्यार खांबे आहाय पूण लायट ना थिंगा लायट घालची उपकार मागोता देव बरें करूं